जी चर्चा तुमच्या वयर जालेली की तुमकां स्पिकराच्या जाता स्पिकर मेळपाच्या आतां मंत्री पदवी जाल्या आनी ऑलमोस्ट इट इज लुक्स लायक तुमकां स्पिकर पोस्ट अशें उलयल्या कितें आहा वो कितें जालां चर्चा केल्या तुमचे कडेन? ना तशी चर्चा कांय ना. आनी स्पिकराचें कशें आसता की स्पिकराचें तें इलेक्शन जाता तेन्ना तुमकां पयलीं कळटा की बाबा फॉर्म भरपाचो, नॉमिनेशन जावपा जाय, स्क्रुटिनी, मागीर ताका वोटींग आसा, मागीर गव्हर्नरान एक दीस हें आपोवपा जाय कितें आमचें सेशन समन करपा जाय तें सगळें करपाक. आनी त्या खातीर ती म्हणजे हेका तेका अशें ना, तें गडबड करपाची गरज ना. पण फाल्यां समज तुमकां हो दिलो बिकॉज तुमचे कडेन नंबर आहा, नंबर गेम इट इज ऑल आनी तुमचे नंबरूय आसा, आर यू रेडी टू एक्सेप्ट इट, टेक दॅट रिस्पॉन्सिबिलिटी? कशें पार्टीचे कितें आदेश जेन्ना पळय येता पळय तेन्ना रिफ्यूज करपाचो आनी प्रश्न ना. आनी रिफ्यूज कित्याक करचें? आमी आज पर्यंत हांवें स्वता सांगता जेन्ना जेन्ना कितें सांगलें तें काम केल्लें आसा आनी तें काम आमी सामकें कशें आसा की इमानदारपणे पार पाडलेलें आसा. पूण पार्टीन सांगलें तें दॅट इज वन थिंग ओके, बट यू फॉर यू एज अ स्पीकर हाव वूड यू से दॅट दिली जाल्यार? हेजे पयलीं केल्लें आसूं न्ही, प्रोटेस्ट स्पीकर म्हणून म्हाका जेन्ना पळय सुरवातीक अपॉयंट केलें न्ही तेन्ना तें काम केलां. आनी कसलें काम करपाक म्हाका दिसता की मोठें कठीण अशें काम ना दिसना, आनी खूब मोठें कठीण कामूय ना थंय. आनी त्या खातीर कशें आसा खंयचेच सरकारा भितर जेन्ना पळय तूं आमदार जालो न्ही म्हणटकीर खंयचेंच काम तुका जायना अशें ना, आनी खंयचें काम कमी ना आनी खंयचें काम मोठें ना. हांव काम करता आसतना लोकांक, जनतेक लागून, पब्लिकाक लागून काम करपा लागून पब्लीक निवडून काडटा. आनी त्या खातीर पब्लिकाचे जे कितें पळय डिमांड्स आसता, पब्लिकाक जे कितें रिक्वायरमेंट आसा ते सरकारा कडेन मांडून ते सॉल्व करून घेवप. सर पण ह्याच टायमार जेन्ना सगळेच चडशे आमदार तुमच्या हितूंतले देखून थोडे जाण चिंता की आपणाक मंत्रीपद मेळचें, यू वूड बी सॅटिस्फायड विथ स्पीकर पोस्ट? ना म्हाका तशें हें मेळचें तें मेळचें अशें ना. आनी कितें मेळपा जाय समज जर आसलें न्ही जाल्यार एक तुमी फाटले एक रिपोर्ट घेया पळय 2012 ते 17 5 वर्सां म्हाका लोकांनी सावड्डेच्या लोकांनी आमदार म्हणून निवडून काडलो. मागीर आतां परत 2022 निवडून काडलो तेन्नाच्यान जे कितें पळय त्या मतदारसंघाक लागून त्या लोकांक जे पळय कितें जाय न्ही तें काम करपाचें हांव करीत आसा. आमदार म्हणून काम जायना अशें ना. आनी एक मुद्दाम सांगता हांव, केन्ना जेन्ना प्रपोजल लोकांचे कामाचे मांडले तेन्ना माननीय मुख्यमंत्र्यान तें मानून घेतले. पण प्रोतेम स्पिकराचे जे एक्सपिरियन्स जाले ते स्पीकर जायत जाल्यार चान्स बऱ्याक पडटलें. तेन्ना व्हडलेशें कामकाज जायना. तें कितें जाता फक्त एकच मेन काम कशें आसता की सगळे बाकीचे मेंबर जे पळय आसा पळय न्ही त्या मेंबरांक ओथ दिवप. आनी ताजे नंतर कितें जाता इलेक्शन जाता आनी इलेक्शन जातकीर इलेक्टेड स्पीकर जो पळय आसा तो स्पीकर थंय बसता. त्या खातीर व्हडलेशें मोठें कामकाज जाल्लें आसा ट्रान्जॅक्शन. म्हणून तेजो अनुभवा लागून तूं म्हाका जर विचारत जायत जाल्यार एज अ पॅनल मेंबर त्या विधानसभेक म्हाका दिसता खूब वरां म्हाका ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या बसपाची आनी थोडोसो एक्सपिरियन्स आसा. खंत बघता बाबा तुमच्या लिस्टान नांव आसना बाबा मंत्रीपदाच्या, कितले जाण चेंज जाला पळय ते फाटल्या वर्सांनी पळयत जाल्यार? तशें आसता लिस्टान नांव आसता ना तशें कांय आसना. ते सगळे अधिकार जे पळय आसा न्ही ते माननीय मुख्यमंत्र्याचे आसता. आनी जे पळय कोणाक पळय मंत्री करपा जाय तेन्ना पयलीं लिस्ट तशें कांय आसना. तो ठरयता आनी ते तेजे अधिकाराचेर कशें आसा की तेजे अधिकार कक्षे भितरच रावन ते डिसायड करता. सो यू आर हॅपी इफ इवन गिवन स्पीकर पोस्ट? ते दिले ना दिले हांव सदांच हॅपी आसा आनी हॅपीच रावतलो.